नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, TCP मंत्री विश्वजीत राणे हाणें काल एक स्टेटमेंट केला की लो लायंग एरिया आनी थंय जी शेतां आसा ती आतां ह्या फुडें कन्वर्ट जावची ना, ती नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून सरकार डिक्लेअर करतली. TCP मंत्री नेमकें कितें सांगूंक सोदता आनी कशे तरेन सगळें एक हशप करपाक सोदता हें कळना. कारण लोक जी मागणी करता ती 39A स्क्रॅप कर म्हणून. सो प्रश्न येवचो ना की लो लायंग एरियेंतली शेतां ही कन्वर्ट करपाचो. जर 39A स्क्रॅप जाता जाल्यार शेतां कन्वर्ट जावपाचो प्रश्नूच येना. शेतां कन्वर्ट कोण करता? शेतां कन्वर्ट तुजें डिपार्टमेंट करता. तुजें TCP जें डिपार्टमेंट आसा तें हे सगळ्या हातूंत विलन आसा, मेन विलन. सगळी एरिया, ती एरियेचें जें कांय झोनींग आसा, आमचो रिजनल प्लॅन आसा, तो सगळो ताची वाट लावपाचें काम जर कोणें केलां आसत गोंयांत जाल्यार तें TCP डिपार्टमेंटान केलां आनी ताका विश्वजीत राणे हो सगळ्यांत चड जबाबदार आसा. शेतां कन्वर्ट करपाची करचें ना अशें सांगपाची आतां कांय गरज उरूं ना. शेतां कन्वर्ट जावपूच जायना. आमचो जो TCP 21 आसा तातूंत शेतां कन्वर्शन ही पूर्णपणान बंदी आसा. दोंगर कन्वर्ट करपाक ताका पूर्णपणान बंदी आसा आनी न्हंयो आनी बाकीचे जे कांय इको सेन्सिटीव झोन्स आसा थंय डेव्हलपमेंट करप ना हें रिजनल प्लॅनान स्पश्टपणान दाखयल्लें आसा. तरी सुद्दां तो प्लॅन कडेक दवरून जेन्ना तुजे डिपार्टमेंट सगळी वाट लायता, सॉल्ट जी पॅन्स आसा, जी मिठागरां आसा, थंय सुद्दां जेन्ना कन्वर्शनां तुजें डिपार्टमेंट करपाक परमिशन दिता आनी कितें उरता? सो लो लायंग एरिया आमी कन्वर्ट करचे ना म्हणजे तूं सांगता ताची सांगपाची कांयच गरज ना. तें सांगून तूं बाकी कडेन जी पापां चल्ल्या ती लिपोवपाक सोदता. फाटींच एक स्टेटमेंट आशिल्लो विश्वजीत राणेचो की पेडण्या एरियेंत खंय 15 लाख स्क्वेअर मिटर जागा ही नो डेव्हलपमेंट झोनांत आमी घातल्या. तें घालून तुमी कितें मोठो पराक्रम केलो अशें कांय ना. थंय तुमकां करपाकच मेळना कारण ती ऑलरेडी जी जागा आसा थंय डेव्हलपमेंटाक वाव ना आनी डेव्हलपमेंट थंय जावंक जायना हें स्पश्ट आसा. रिजनल प्लॅनान हें सगळें क्लियरली दाखयल्लें आसा. सो अशें आसतना सुद्दां जेन्ना तुमी कन्वर्शनां करपाक परमिशनां दिता, तुमी बिल्डिंग्यो येवपाक, तुमी मोठे मोठे विलास येवपाक, तुमी मोठे मोठे विलेजीस हाडपा खातीर जेन्ना तुमी परमिशनां दिता तेन्ना तुमी दाखयता एक आनी करता एक अशें. म्हणजे वेड पांगरून पेडगांवां वचप अशें एक म्हण आसा मराठींत की पिशेपणां पांगरप आनी आपणाक जाय तें साध्य करप. सद्या विश्वजीत राणेचें अशेंच कितें तरी चल्लां. काल कारापूर सरवणाचे खुबशे लोक हे पणजेंत मोर्चा घेवन आयले आनी तांणी मोर्चा हो TCPचेर ह्या पयलीं काडला, पूण कालचो मोर्चा तांणी पंचायत संचालनालयाचेर काडलो. पण तांचें म्हणणें अशें आसा की गोंयची ही जी बरबादी आसा गांवांची, हे गांव जे बरबाद जाल्या गोंयचे, खेडीं जी बरबाद जाल्या ताका पंचायती जबाबदार आसा आनी सगळ्यांत चड पंचायत संचालनालय जबाबदार आसा. जेन्ना पंचायती एखाद्या गजालीक विरोध करता किंवा ग्रामसभा एखाद्या प्रोजेक्टाक विरोध करता तेन्ना ताका परमिशन दिवपाचें काम हें पंचायत संचालनालय करता. थंय जेन्ना अशे विशय येता आनी जेन्ना स्टे हाडटा कोणेंय वचून, ती स्टे उठोवपाचें काम हें पंचायत संचालनालय करता. हे आतां मेरेन अश्यो कितलेश्योच शेकड्यांनी केसी गोंयांत आसा. बर्च्याच्या प्रकरणांत सुद्दां सरपंचान जेन्ना बर्चे हाका थंय विरोध केलो, ते मोडपाचो आदेश काडिल्लो, तेन्ना ताका स्टे दिवपाचें काम हें पंचायत संचालनालयान केल्लें. त्या अर्थान पंचायत जो डिपार्टमेंट आसा किंवा खातें आसा ताजो जो मंत्री आसा मॉविन गुदिन्हो हो सुद्दां इक्वली जबाबदार आसा. मॉविन गुदिन्हो आतां मेरेन प्रत्येक कडेन आपली जी जबाबदारी आसा किंवा आपले जे
जो दोश आपणाचेर जो येता तो खंय तरी दुसरे कडेन डायवर्ट करपाचो आतां मेरेन प्रत्येक वेळा तांणी यत्न केला. तुजें डिपार्टमेंट नेमकें कितें करता? अभिजीत प्रभुदेसाय जो समाज कार्य करतो, जो आघाडीचो समाज कार्य करतो, जाणें वास्को कोळशाच्या प्रदुशणाच्या विरोधात मोठें आंदोलन केलां. गोंयच्या प्रत्येक इश्यूत अभिजीत प्रभुदेसाय हो पोटतिडकीन उबो रावता. ताणें काल जेन्ना मोर्चाच्या वेळार तोय त्या मोर्चान आशिल्लो, ताणें सांगलें की गोंयची वाट लावपाक 3 लोक हे जबाबदार आसा. तातूंत एक हो विश्वजीत राणे KCP मंत्री म्हणून, दुसरो पंचायत मंत्री म्हणून मॉविन गुदिन्हो आनी तिसरो सगळ्या गजालींक जबाबदार म्हणून गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत. हाचेर ताणें सगळो दोश ढकलला आनी ताणें सांगलां की हे 3 लोक गोंयच्या बरबादीक जबाबदार आसा. जेन्ना पंचायती आपूण स्वता काम कितें तरी करपाक सोदता, आपल्या समजानुसार किंवा आपल्या थंय ज्यो कांय गजाली आसा त्यो समजून जेन्ना ते कितें करपाक सोदता, लोकांचे मना प्रमाणे मता प्रमाणे ते करपाक सोदता, तेन्ना हे पंचायत संचालनालय थंय आडमेळी हाडटा. प्रत्येक वेळा तांकां काम करपाक दिना. ग्रामसभेचे सगळे निर्णय जर आतां मेरेन कोणें धुडकावन लायल्या तर ते पंचायत संचालनालयान लायल्या आनी ताका मॉविन गुदिन्हो इक्वली जबाबदार आसा. संचालनालय नेमकें कितें करता असो जेन्ना प्रश्न विचारलो जाल्यार अभिजीत प्रभुदेसायाचें म्हणणें की ते बिल्डरांक फॅसिलिटेट करपा खातीर आसा. ते डिपार्टमेंट फक्त बिल्डरांचे जे कितें हीत आसा ते सांबाळपा खातीर आसा, ते लोकां खातीर ना. ह्या पंचायत संचालनालयाचो गोंयांक कसलोच उपयोग ना, लोकांक कसलोच उपयोग ना. अशे तरेन हें सगळें एक लोकांचें म्हणणें आसा. कारापूर सरवणाचे लोक हे आतां आक्रमक जाल्या. फाल्यां परवां म्हणल्यार 30-35व्या दिसाक ते प्रवेश करतले. आंदोलन थंय चालू आसा. सातेरीच्या देवळा कडेन लोक थंय जमा जाल्या आनी जो बिल्डर आसा लोढा ताचें थंय काम नेटान पयलीं सारकेंच नेटान चालू आसा. थंय लोकांक वचपाक एंट्री ना. थंय ते आपले मनमानी जशी जाय तशी करता, कारण ताका सरकारचो पाठिंबो आसा आनी सगळें तांच्या मना सारकें सगळें चल्लां. पण एक गजाल ते विसरता की आतां सगळो आंदोलनाचो रोख जो गोंयच्या सगळ्या आंदोलनाचो रोख हो कारापूर सरवणा कडेन पावला. लोक सामाजीक कार्यकर्ते जे सगळे आपल्या समाजाच्या वेगवेगळ्या जे स्टेटा ऑफ आमी हें म्हणटा सोसायटी, अशे सगळे तरेचे लोक आतां कारापुराक एकठांय जावपाक लागल्या आनी ते आक्रमक जाल्या. मुख्य म्हणजे तातूंत सपनेश शर्लेकार आसा, तातूंत शंकर पळजी आसा, तातूंत रामा काणकोणकार आसा, तातूंत गिरीश चोडणकर आसा, तातूंत सगळे लोक आसा, फिदोल आसा परेरा आनी बाकीचे लोक सगळे. हे सगळे लोक आनी सगळ्यांत वयर म्हणल्यार इनफ इज इनफ ह्या चळवळीचे म्होरके जे लिडर जस्टीस फर्दीन रिबेलो हे सुद्दां आतां तांकां हळू कारापुरा कडेन वचचें पडटलें. कारण ऑलरेडी इनफ इज इनफ थंय एक्टीव आसा. कारण सपनेश शर्लेकार हो इनफ इज इनफाचो एक प्रमुख कार्यकर्तो, एल्वीस गोम्स हो इनफ इज इनफाचो एक प्रमुख कार्यकर्तो आनी बाकीचे जे कोण आसा ते सुद्दां थंय तितलेच एक्टीव आसा. फिदल एक्टीव आसा, शंकर पळजी एक्टीव आसा. हे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते हे सगळे हाज्या बॅनरा सकयल आतां काम करपाक लागल्या. आनी इलेक्शन हें आतां आसाच. इलेक्शन कांय कोण टाळपाक शकना. पण इलेक्शनाच्या पयलीं गोंयांत जें कितें रणकंदन जातलें ताका पूर्णपणान हें सरकार जबाबदार आसतलें असो इशारो ह्या पयलीं शंकर पळजीन दिला, रामा काणकोणकारान दिला, फिदोल हाणें दिला, अभिजीत प्रभुदेसायान दिला, सपनेश शर्लेकारान दिला आनी ओवरऑल सगळेच एल्वीस गोम्स आसूं किंवा आनी कोणूय आसूं हे सगळे थंय आक्रमक जाले. आनी पयरच तामिळनाडूचे इलेक्शन्स सोंपल्या उपरांत गिरीश चोडणकरान आपली सगळी ताकद म्हणजे काँग्रेसची ताकद ही कारापूर सरवणांत उबे करपाचे दृश्टीन सगळे तरेचे यत्न चलयल्या. ताणें सरळ सरकाराक हे बिल्डरांचे एजंट म्हणल्या आनी बिल्डरांच्या सांगण्या वयल्यान बिल्डरांच्या इशाऱ्या वयल्यान हें सरकार चलता. हें सरकार सर्वसामान्याचें ना हें ताणें क्लियर सांगलां.
कारापूर सरवण हें आतां बॅटल फिल्ड जाका आमी रणभुमी म्हणटा ती जावपाच्या मार्गार आसा. एक तर तुमी प्रोजेक्ट स्क्रॅप करा, ना जाल्यार लोकांच्या उद्रेकाक तुमी तयार रावा अशें तांणी इशारो दिला. दुसरे कडेन लोकांच्या प्रश्नाक आनी लोकांचे ज्यो भावना आसा ताका खंय तरी एक जे एड्रेस करपाक जाय, म्हणजे ताका जो प्रतिसाद दिवपाक जाय तो सोडून मुख्यमंत्री ही डे नायटाची गोगलां लावन सगळे कडेन आतां दिसपाक लागल्या. पयलीं ते लायना आशिल्ले, आतां ते कोणा पासून नजर लिपयता हें कळपाक मार्ग ना. काय आपली एक छबी, एक हँडसम अशी छबी ते दाखोवंक सोदता हें कळपाक मार्ग ना. पण भाशणां करता आसतना ते भाजप गोंयांत परत कशें इलेक्शनां जिखतले, 30 जागा ते कशे जिखतले आनी ते परत कशे सत्तेर येतले हेंच ते सांगता. पण लोक ज्या विशया वयल्यान आंदोलन करता किंवा लोक ज्या विशया वयल्यान संतप्त आसा, त्रासल्या, त्या विशया कडेन मात ते अजिबात उलयना. आपल्या मतदारसंघांतली 80,000 स्क्वेअर मिटर जागा ही तांणी कडेक काडल्या थकिन्यान येच्या त्या कन्वर्शनाच्या प्रपोजलांतल्यान. पण बाकीच्या मतदारसंघांत अश्योच ज्यो लाखांनी स्क्वेअर मिटर कन्वर्शनाची जी प्रपोजलां आसा ती मात ताका हात लावपाक प्रमोद सावंत पळयना. कदाचित विश्वजीत राणेक तो भिता आसतलो, कारण विश्वजीत राणेच्या डिपार्टमेंटान जर ढवळाढवळ केली जाल्यार दिल्लीच्यान कोण तरी ताका फोन करतलो किंवा दिल्लीच्यान ताका विचारणा जातली किंवा दिल्लीच्यान जे पॉलिटिकल हे जे हांगा तांच्या भितरलें जे स्ट्रगल आसा तें उफाळून फाल्यां जर आयलें जाल्यार सावंताचो पॉलिटिकल करियर अडचणीन येवपाक शकता. कदाचित तें कारण आसतलें की तो ताच्या डिपार्टमेंटाच्या भानगडीक पडना. आपलो बचाव ताणें करून घेतला. पण खुद्द सांखळेंत अशीं कितलींशींच कन्वर्शनां हालींच्या तेंपार जाल्या. ज्या तरेन सांखळेन बिल्डिंगो येवपाक लागल्या, गांव वचपाक लागल्या नवे नवे, आनी बाकीचे कडेन जे डेव्हलपमेंटाच्या नांवा सकयल जे शारीकरण थंय जावपाक लागलां तें जर पळयलें जाल्यार ह्या सगळो जो भ्रश्टाचार आसा तातूंतल्यान सांखळी सुद्दां खंयच कडेक ना हें आतां स्पश्ट जालां. कारापूर सरवण हो जो विशय जर तापलो फाल्यां जाल्यार तो कंट्रोल करप सरकाराक खूब डिफिकल्ट वतलो. लोक लोढा प्रोजेक्ट रद्द केले शिवाय शांत बसचे ना, तांणी तसो स्पश्टपणान इशारो दिला. पंचायतीचे सध्या सरपंच थंय नाच जाला, उपसरपंच खंय तरी धारवाड गेला आनी बाकीचे लोक जे जबाबदार लोक आसा तो मागीर सेक्रेटरी आसूं किंवा बाकीचे आसूं ते थंय लोकांक मेळना. आनी फाल्यां अशी परिस्थिती येवपाक शकता की ते ज्यो कारापूर सरवणाची जी ती एरिया आसा ती आतां लोकांच्या एक कडेन जमून आक्रमक पद्दतीन आंदोलन करपाची जागा जातली अशें दिसपाक लागलां. ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर सरकार नेमकें कितें करतलें हें समजून घेवप आतां एक गरजेचें थारतलें. सरकाराची भुमिका कितें आसतली सरकारान स्पश्ट करची पडटली, ना जाल्यार जे गंभीर परिणाम आसतले ह्या सगळ्या गजालींचे ते सरकाराक भोगचे पडटले. लोकांक असलो विकास नाका, हाका लोक विकास मानपाक तयार ना. हाका लोक फक्त बरबादी म्हणटा. जमनी कोणी खंय घेवपाक शकता, हो जो न्याय आसा तो न्याय हो सगळे कडेन आसा, पण गोंयाक स्वताची जागा, गोंयकारांक आपले गोंयकारपण राखपाचो पुराय अधिकार आसा. आपल्या गांवांत कशे तरेचो विकास आसचो किंवा जावचो हें थारोवपाचो अधिकार गोंयच्या जनतेक आसा, गांवच्या जनतेक आसा. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.